एकलोच आमचो सोबी, एकच आमचो बाबा, एकच आमचो भोवतेश, एकलोच आमचो देवबाव, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बानपासान सगळीं एकच जावच्या आमकां आपूण हाडल्या, देखून आमी गायता. देव दीस तुमकां सगळ्यांक. देव कृपा दिवपाक. मग बाबांनी ह्या वेळार आमकांच आमी देवाचें आदीन करुया आनी मागुया एकामेका पासत. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी उगडास करुया सगळ्या आमच्या पिडेस्त भाव भयणींचो. तशेंच मागुया जे आयज आपल्या काजाराचो जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी ह्या दिसांनी काजाराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार. खेरीत जांणी आपल्या पासत मागूंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आदीन करुया. तशेंच मागुया शांती पासत आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयची वाचपा आमकां खेरीत एक गूट उक्तो करतात आनी तो म्हळ्यार पुनर्जीवन जेजू आमच्या दिसपाट्या जिवितान सदांच सहभागी जाता आनी आमचें जिवीत नवसरता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकतल्या कशे तरेन पेद्रू आनी जुंवां देव मंदिरांत वयताना एक जल्मान चलोवंक जायनासलेलो एक मनीस देव मंदिराच्या आवारांत आसा आनी जेन्ना तो तांकां विनंती करता तांचे लागीं कितें तरी मागोंक, तांचे कडल्यान कितें तरी मेळोंक, तेन्ना पेद्रू ताका असो जबाब दिता, तुका दिवंक आमचे लागीं सोने आनी चांदी ना, पूण आमचे लागीं जें कितें आसा तें आमी तुका दिता. आनी तें म्हळ्यार पुनर्जीवन जेजूच्या नांवान चलोवंक लाग. आनी ताका ती कृपा फावो जाता म्हळ्यार त्या मनशाचें जिवीत बदलता, तो चलोवंक लागता. खेरीत पुनर्जीवन जेजू न्हू फकत शिचान सांगा आसतना तो तांचे सर्गीच्या राज्याचो वावर चालू जालो, पूण तो मेल्या उपरांत पुनर्जीवन जावन देखून ताणें आपल्या शिसांक ती कृपा आनी आशिर्वाद फावो केलो. तेच भाशेन जेन्ना पुनर्जीवन जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकतल्या इमावस चलोवन इमावस जेरुजलेम सोडून इमावस चलोवन वयताले ताचे 2 शिस निराशीपणान भरलेले, दुबावान भरलेले, दुखी आसले. कित्याक तांचो स्वामी जाणें जायते तांकां भरवोसो दिल्लो, जायते तांकां जिविता विशीं सांगलोले, तोच तांचे मदें ना. आनी त्या निराशीपणान जेन्ना ते घरा परतून वयताले, जेजू तांचे मदें आवचीत तांचे सांगाताक चलोवंक लागता आनी तांकां वेगवेगळे तरेन प्रश्न करतात. तांचो दुबाव जो आसलो, तांचो गैरसमज जो आसलो तो पयस करता. अशा उतरांनी सांगूंक की क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय, मरोंक जाय आनी तो पुनर्जीवन जातलो म्हणून. आनी तेन्ना तांची काळजां मनां लासतात भितरल्यान. आनी तेच जेन्ना जेजू उंडो मोडटा तांचे दोळे उक्ते जातात की तोच तो सोमी म्हणून. आनी हे थकलेले मनीस
भिरांतीन भरलेले मनीस, दुबावान भरलेले मनीस त्याच राती परतून जेरुसलेम शहरांत वयतात आनी हेरा आपल्या इश्टांक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची खबर सांगतात. तो तांकां दिश्टी पडलो म्हणून सांगतात. वय मोगाळ भाव भयणीनो, अशेच तरेन जेजू आमच्याय जिवितांत भितर सरता. दिसपाट्या जिवितांत आमी निराशेपणान भरता तेन्ना, आमकां भरवसो ना तेन्ना, आमच्या मदें गैरसमज जाता तेन्ना सदांच तो आमचे मदें आसा. आमकां भरवसो दिवंक, आमकां सांगोंक हांव तुमच्या सांगात आसा, आमकां नव्या जिवितांत भितर व्हरूंक. आमी कशे तरेन ताका अणभवूंक आमचे काळीज आनी मन उक्ते करतात. व जेन्ना जेन्ना आमची दुसरी भावा भयणां दुखान, कश्टान, निराशीपणांत आसा, आमचे लागीं जेजू आसा तांकां दिवंक वा आमी संवसारी दृश्टिकोनान तांकां भरवसो आनी बुजवण दिता. जेजूच्या नांवान आमी बोगसोने दिवंक तयार आसा. जेजूच्या नांवान आमी आदार दिवंक तयार आसा. जेजूच्या नांवान आमी सांगात दिवंक तयार आसा जेजू आमच्या जिवितांत, आमच्या काळजांत, आमच्या उतरांत, आमच्या देखींत, आमच्या पळयण्यांत. आयज होच जेजू आमचे मदें येता आमकां सांगोंक हांव तुमच्या सांगाता आसा आनी आमचे वरवीं दुसऱ्यांचे जिवीत नवसरूंक, दुसऱ्यांचे जिवीत खुशाल भरीत करून, आनंद भरीत करूंक. तरी आमी सांत वांटो घेतना मोगाळ बाबडून मागुया ह्या देण्या पासत जेजू लागीं. तर ह्या वेळार सगळे आमच्या पदकांचो उगडास करुया, ताचे दूख धरुया आनी म्हणुया. सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच आकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात पूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. महिमा देवाक ओ स्वर्गी आनी शांती बऱ्या मनाच्या मनशा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देव बापा आमी तुका वाखाणटा. आमी तुजी स्तुती करता. आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका महिमा दिता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका दिवसा. सोम्या एकल्या सण एकल्या पुता जेजू क्रिस्ता, सोम्या देवा देवाचे शेळे बापाच्या पुता, तू संवसाराचे पाप काडताय आमची काकूत कर. तू संवसाराचे पाप काडताय आमचे मागणे आयकून घे. तू बापाच्या उजव्यान बसलाय आमची काकूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित, एकलोच तू सोमी, एकलोच तू भोगवडतो. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा, पुनर्जीवनपणाच्या आयताराच्या दबाजीक संभ्रमबेन वर्सान वरस तूं आमकां संतोश भरीत करताय. ही परब आमी आतां संभ्रम लवले वरवीं सासणाच्या आनंदाक पावोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. पेद्रो आनी जुवांव एकदा सांजेचे 3 वाजता प्रार्थना करूंक देव मंदिरांत वेताले. एका जल्माच्या लंगड्यान
उबारून व्हरताले आनी देव मंदिरान भितर सरतल्या लागीं ताणें भीक मागच्या दिसपडती देव मंदिराच्या सुंदर मोनतात त्या दारा सरशी ताका दवरताले. पेद्रू आनी जुवांव देव मंदिरान भितर सरतात ते पळेव ताणें तांचे लागीं भीक मागली. पेद्रू आनी जुवांवान ताचेर दोळे लायले आनी पेद्रून ताका म्हणलें, आमकां पळय. आपणाक ताचेर कितेंय तरी मेळटलें म्हूण चिंतून तो आशेन तांचे वाटेन पळोवंक लागलो. पूण पेद्रून म्हणलें, म्हजे लागीं रुपे ना, भांगारूय ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान चलूंक लाग. तेन्ना पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो. थंयचे थंयच ताचे पांय आनी खुबे घट जाले. उडयो मारून तो चलूंक लागलो आनी चलत आनी उडयो मारीत आनी देवाक वाखानीत ताचे बराबर देव मंदिरांत गेलो. तो चलता आनी देवाक वाखानता म्हूण सगळ्यांनी पळयलें. देव मंदिराच्या सुंदर दारासरशी बसून भीक मागी तो होच म्हूण तांणी ताका वळखलो आनी त्या मनशाक घडले ते विशीं ती आजापून थटाकली. सर्वेस्पराचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक वाखानात, ताचे नांव परगट करात, परजा मदें ताची कर्तुत्वां गाजयात, ताका तुमी गितां गायात, किन्नराचेर ताची स्तुती करात, ताच्या आचर्याची सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब. सर्वेस्पराक जय. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोष भरीत जावूं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचे मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. जबाब. सर्वेस्पराक जय. ताच्या साकरा अब्राहमाच्या पुतादुवानो ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो तो सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकांचे प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब. सर्वेस्पराक जय. हजार पिडकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्राहमा कडेन कोबलात केली. इजाकाक सपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जबाब. सर्वेस्पराक जय. उद्गार. सर्वेस्परान घडलो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरी जावुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेसू पुनर्जीवन जालो तेच दिसा तांचे भितरलेले दोग जाण जेरुसलेमांतावून सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या इमाऊस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी ते सगळे कोडलले ताची कोसोल एकामेकाक लागीं तो करीत आसले आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करतासतना जेसू कूड लागीं सरून ताचे बरोबर चलूंक लागलो पूण तांकां वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर जाय कशी आयली. ताणें तांकां म्हळें, वाटेर चलतना एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो कसल्यो ते थांबले. चिंतस दुख्खस्ट तोंड करून ते थांबले. क्लियाफास नांवाच्या तांतल्यान एकल्या
जाप दिवन म्हळे, जेरुसलियान या दिसांनी कोडलाम ताची खबर नासलो, तूं एकलोच हांगा यात्रिकार कितें? ह्या उतराक ताणें ताची खबर ताणें तांकां म्हळें, कितें घडलें? ताणें तांकां म्हळें, नासरेतकार जेसू विशीं घडलेलां. ते देव आनी आखे परजे मुखार कोर्नियांनी तसो उतरांनी पदवेन बरयल्लो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल यात्रिकांनी आनी व्हडल्यांनी ताचेर मरणाचे फार्मोन मारूंक तांकां धरून दिलो आनी क्रुसार किलायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावतलीं. तितलेंच न्हय, ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आज तिसरो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या कांय बायल्यांनी आमकां गाबिराली. उसवडाची आदी तांचे समाधीशी त्यो गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. तोय आपणाक देवदूतांय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें ते सांगातात म्हूण परतत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबराचे कांय जाण समाधीशी गेले आनी बैल्यांनी सांगलोले तशेंच तांकां मेल्ले. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना एकमेकाक उबारून उरतली. तो जुल्मातावून ओपनकोल आसलो आनी देव मंदिरान भितर सरतलियां लागीं ताणें बायक मोगाचे खातीर देव मंदिराच्या सुंदर मंडलिया सोम्याचे शुभ वर्तमान गीत घेऊया C21. कितें घालताय त्या उड्या, कितें घालताय ते कासे, याज्ञिक बाबाच्या हातान, कितें वेदीत वताय, कितें घालताय त्या उड्यार, कितें घालताय ते कासे, कितें वेदीत वताय, मोजत आनीक मोचे काळीजाने मोचो संतोषाने सगळी मोची चीण घालता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या गांवांत सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेस्वरा, मनशा कुळाक सोडवून दिता ते बलिदान मानून घे आनी कुडी आत्म्याची भलायकी आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्वरात बाता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वराक सर्वकाली आमी तुका वाकाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे महिमेची
व्हडत्या दोबाज्यान आमी अदीक करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. तोच तो खरो मेंढरो, संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन परतून नवे जिवीत आमकां दिले. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो लोक, सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर्व पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजी वाखाणीचे गीत सांगाती थांबनासतना गायता. पवित्र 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 गलबराचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. ओसाना उत्सर्गी सर्वेस्पराचे नावे येता सुभागी. ओसाना उत्सर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दवापरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो, तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर करची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत, पातकांचे बॉक्सो नेमेच्याक तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. सोम्या आमी उंडो खाताव आनी काशींतले पियेताव, तितले पावटी तूं परत येसर तुजें मरण परगट्टाव. देखून सर्वेस्परा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो हुंडो आनी सोडण्याची खास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेले आमकां पवित्र आत्म्यार बी एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा, आपले प्रतिमेचे विस्तार घडे, तुझे पवित्र सगळ्यात सगळ्यास कर. अशे वी आमचे बागवान बापा आनी डेरेक आमचे दोळले बापा आनी सगळ्या संस्थांनी घेतलेले बरोबर तिका कृती मोगम संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरोबरच्यान वतून गेल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांची उडास कर आनी तुजे काकळीन मंत्रतोल्यान समेस्तान तुजे मुखामळाचो प्रकाश पडून फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूट कर म्हणून आमी मागता. अशे भाग्यवानांक वर मारी देवाच्या निसंगाती, भाग्यवान सुसेतीचो पती, भाग्यवान रघुवंत आनी सर्व काळी तुका मनवळया त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासनाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगात तुका वाखाण आनी महिमा गावन आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या मुखा वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा स्वर पदवेदार बापा, सर्व मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गेच्या, तुझे नांव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राय जायचो आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार.
दया करून या जिवितात सवस्के आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अंतरकलोले आमकां तुजे उदार काकळुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राज व्हड चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सौम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती देवया. संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया पेज नंबर 135, हिम नंबर 227. हे स्वर्गीय आत्म्या मोच्या स्वागत करता दुनियात का ओतरेकता घेवच्याक तुका दादोशी कर आत्म्या मोच्या स्वागत. क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची आत्मा नितळ कर या घरान वस्ती कर. हे तुझे बिराड प्रकाशन भर. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा, तुझ्या पुताचो संस्कार मनान शिवून आमच्या सगळ्या पोरण्या चिंतांतली नितळ जावं. आमी नवी रचना जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया आलेलुया. देवाचे व्हड उपकार. आलेलुया आलेलुया.
मनातलो जिवो जालो सैसर कोणातलो जेजू जालो सैसर मनातलो जिवो जालो सैसर कोणातलो जेजू जालो सैसर सोडपोत वेदार रोजनारा कोयदी कसो फोनाचो कोणाच्यान दवरूंक जाय जिविताच्या घडणारा दोलीर गुलाम मनाचो कोणाच्यान करूंक जाय मनातलो जिवो जालो सैसर कोणातलो जेजू जालो सैसर